भारतीय जनता पार्टी आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष असे दोन्ही मिळून युतीचे या उमेदवाराक रितेश रवी नायक हाजो पूर्णपणे सगळ्या मतदारसंघान 45 बुथांनी भितर सगळे कडेन एका थोडे कडेन तरी उरिल्ले आसता ते आतां चालू आसा म्हणजे 5 पर्यंत सोंपतलो. सगळे कडेन मेळप प्रचार जालो आणि सर्गेस्त रवी नायक हांच्या निधना नंतर जाल्ल्या हांगसरल्या ह्या पोटनिवडणुकेन भारतीय जनता पार्टी आनी मोगोचे अशे आमचे संयुक्त उमेदवार रितेश रवी नायक हाचो प्रचाराचो भाग म्हणून आमी सगळे हांगा आशिल्ले. एकूण सगळ्या मतदारसंघाच्यान प्रचार प्रसार करतनाच सगळ्या लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न आशिल्लो सगळ्या फोंडेकारां कडेन आनी फाटल्या तांच्या कारकिर्दींतले जितले तांणी केल्लीं कामां आसतलीं आनी त्याच बरोबर डबल इंजिनाचें सरकार माननीय नरेंद्र मोदीजी आनी त्याच बरोबर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला हांगसर जाल्ल्या ह्या प्रचाराक आमचे सुदीन ढवळीकर आसतले, त्याच बरोबर दीपक ढवळीकर आसतले, तांचो अध्यक्ष अनिल आसतलो, त्याच बरोबर पणशीकर आसतले, अशे बाकीचे सगळे कार्यकर्ते सगळे कडेन मेळून कोपरा बैठको घेतल्यो, डोर टू डोर प्रचार जालो आनी काल ताजी सगळ्यांत म्हणल्यार टॉप लेवल म्हटल्यार माननीय देवेंद्र फडणवीस जी महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री हांची जाहीर सभा जाली. एकूण ह्या पूर्ण पोटनिवडणुके भितर लोकांनी दिल्लो इतलो तो मोग तांचो प्रतिसाद पळोवन आनी आमी सगळ्या कडेन पावपाक केल्लो प्रयत्न हाजे बरोबरून तांच्यांनी दिल्ल्या रितेश रवी नायकाक आशिर्वाद ह्या बळाचेर आमी ही फोंडाचे पोटनिवडणुकी मोठ्या मतांनी जिखतले. त्याच बरोबर परत एकदां लोकांनी केल्ल्या दिल्ल्या आमच्या विश्वासाक आनी तांणी दिल्ल्या तांकां रितेश रवी नायक आनी हाच्या आशिर्वादाचेर आमी तशेंच उपकारी आसात आनी फुडल्या 8 म्हयन्यान जी आमी तांकां दिल्ली प्रॉमिजीस आसतली आनी जी तांची डिमांड्स आनी जे उदरगतीक लागून तांच्यांनी मागिल्ली सगळी प्रयत्न जातलो. आनी त्याच बरोबर परत एकदां फोंडेकारां कडेन तांच्या पाठिंब्याक लागून आनी तांचे दिल्ल्या मोगाक लागून आमी तांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटनाच फाल्यां 9 तारखेक ह्या दिसा मोठ्या संख्येन भायर येवन आमचेर दाखयल्लो तो विश्वास दवरून रितेश रवी नायक आनी कमळाचो 3 नंबराचो बटन दाबून ताका जैतिवंत करून ते दितले अशी अपेक्षा आसा आनी तशी तांचे कडेन विनंतीय बीन आसा आमी आजोळून मागतात. आनी परत एकदां सरकाराच्या ह्या सगळ्या कामाच्या हातूंत भितर नव्यो येवजण्यो स्किमी आसतल्यो दिल्ली प्रॉमिजीस आसतले हे सगळे फुडें व्हरून फोंड्याच्या उदरगती लागून सगळे आमी एकठांय रावया आनी कटिबद्ध रावन फुडें वेगळीच्या पार्श्वभूमीचेर आज प्रचार सोंपता आनी प्रचार सोंपता भाजपा आनी मोगोची जी युती आसा त्या निमित्तान ही पत्रकार परिशद आमी घेता. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, सगळें आव्हान करता फोंडेच्या मतदारांक की सगळ्यांनी आमचो उमेदवार जो युतीचो आसा रितेश रवी नायक हेच्या फाटल्यान उबें रावचें. तुमकां खबर आसा सरकाराचो तर आमदार आसत जाल्यार कामां बरी जाता, डेवलॉपमेंट बरो जाता. प्रमोद सावंतान म्हाका दिसता जवळ जवळ 100 कोटीची कामां फोंड्या मतदारसंघात घोशीत केल्लीं आसा आनी असो तर विकास फुडें वतलो आसत जाल्यार युतीच्या उमेदवारा बरोबर रावन खरो फोंडेचो विकास फुडें व्हरप हें गरजेचें आसा. रितेश रवी नायक हे स्वर्गीय रवी नायकाचे पुत्र आनी तांकां तर निवडून हाडप हांवें तेंचें नांव जाहीर केल्लें पयल्याच दीस तांकां ती उमेदवारी मेळची म्हणून. कित्याक ती खरी श्रद्धांजली स्वर्गीय वासी रवी नायकाक ठरतली म्हणून आनी आमकां दिसलें मना पसून आनी तें भाजपान फुडें व्हेलें आनी ताका तिकेट दिवन आज हे निवडणूक अंतीम टप्प्यार पावल्या. ह्या 2 दिसांत खूब अफवा येतल्यो
खूब जाण कितें कितें उलयतले, युती तोडपाचो प्रयत्न जातलो, एकामेकाक मोकळो करपाचो प्रयत्न जातलो. हांव आव्हान करता सगळ्यांक तेचेर विश्वास दवरूं नाकात. आनी विश्वास दवरनासतना मतदानाक भायर सरा, चडांत चड मतदानाचो हक्क बजयात आनी मोठ्या मताधिक्यात रितेश रवी नायकाक निवडून हाडा. त्या रितेश रवी नायकाक जरी 8 महिने आनी 6 महिने मेळ्ळे आसत जाल्यार परत फुडें ताका 5 वर्सांची निश्चितूच मेळटली, तितलें कार्य केलें जाल्यार. हें मुद्दाम म्हाका नमूद करूंक जाय, कारण तो एक बरो भुरगो आनी बरो संस्कार आसा आनी एज्युकेटेड आहा. काल तेच्या भाशणांतल्यान तरी म्हाका बरें दिसलें की तो बरो कितें तरी बरो विचार ह्या समाजाचो करता. तेन्ना परत एकदां मागता सगळ्यां कडेन की तांणी रितेश नायकाक प्रचंड बहुमतान ह्या युतीच्या उमेदवाराक निवडून हाडचें अशें हांव आव्हान करतां. आमी तशें आव्हान प्रत्येक इलेक्शनाक तें करचेंच लागता. अफवा चड आसता, प्रत्येक इलेक्शनाक आसतात ते एकामेकाचें काडप. आनी हांव तुका एक सांगू, आमी मोठे सगळे जाण मेळून विजय खेचून हाडटले आनी काँग्रेसीचो जो उमेदवार आहा ते काँग्रेसूच उडयतले. आनी कितें जाय तुमकां? तुमच्या मॅनिफेस्टोत नवीन काय ना अशें प्रकारे आपण आरोप केला जे फाटले जुने सगळे परत आपाच्या मॅनिफेस्टोन कितें आसता न्हय. पण काँग्रेसीचो उमेदवार आता काँग्रेसी अशें ना जाणा तुका अशें चल्लां सगळे कडेन. तुका खबर आहा. एकूण ह्या फाटल्या 10-15 दिवसां भितर जो आमचो समन्वय आसा, आमी जशे लोकां कडेन गेल्ले आसा आनी त्या तरेन खंय तरी कितें जालें की थंय वचून त्या जाग्याचेर वचून तो ताजो राग रुसवो कितें आसलो जर समजा जाल्यार सुद्दां तो पयस करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. त्या मेळून आमी बीन मतदारसंघ पळयलो आनी एक बरो मतदारसंघान भितर शिक्षीत मतदारसंघ आसा, सुसंस्कृत मतदारसंघ आसा, जाण आशिल्लो मतदारसंघ आसा. हो मतदारसंघ कितें म्हणून हांगासरले म्हणटा न्ही एज्युकेशन हब जर खंय जर जाता जाल्यार फोंड्या म्हणटा म्हणजे तातूंतच भितर सगळें आयलें. तातूंतच भितर सगळें आयलें आनी लोकांक इतलेंय बी कळटा सरकार कोणाचें आसा केंद्रान, हांगा सरकार कोणाचें आसा, उरिल्ल्या 8 म्हयन्यां खातीर आमी करतले कितें शेवटी काय म्हणून. आनी तेव्हा सत्ते कडेन आसतना कोण ते सत्ता पक्षाक जेन्ना सपोर्ट करता म्हणून तो मोठे शेमान तिकला आयआयटी सुद्दां फोंड्यात येता म्हणून. इतले आनी सगळे- कितें जाय तुमकां? केन्ना व्हडलें एज्युकेशन हब जालें. म्हणून जनरल आफ्टर टेकिंग ओवर द प्रेसिडेंट दिस इज द फर्स्ट इलेक्शन जे पळयता तुमी एज अ प्रेसिडेंट म्हणून असेंब्लीचे. आमी सगळीं इलेक्शनां जी आसात न्ही ती आमी सगळीं इलेक्शनां प्रेसिडेंट म्हणून अशें न्ही, भारतीय जनता पार्टी सगळीं इलेक्शनां ही फायनलच म्हणून पळयता. म्हणजे तातूंत भितर कसलें जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन वेगळें, तें मातशें कमी प्रमाणांत, म्युन्सिपाल्टीचें CCPचें वेगळें किंवा म्युन्सिपाल्टीचें वेगळें, पंचायतीचें वेगळें आनी विधानसभेचें वेगळें अशें म्हणून पळयना. एवरी गेम इज फायनल. यू नॉट बोथ टुगेदर फायनल. सगळ्या फोंडेच्या मतदाराकडे ह्या निमतान हात जोडून आमी विनंती करता की मोठ्या प्रचंड बहुमतान तांकां रितेश रवी नायक हे कमळाचो बटन चिड्डून तुमी तांकां जिखून दिवचें आनी बरे उदरगतीच्या हातूंत भितर रितेशाची जी ती स्वप्नां बीन आसा ती पूर्ण करची फोंडेकारांची. जितले कडेन आमी ज्या जाग्यांनी भोंविल्ले आसा त्या जाग्याचेर सर्गेस रवी नायकाचें हें नांव आसात. त्याच बरोबर इमेज जी आसा ह्या पक्षाची इमेज आसा, नरेंद्र मोदीजींची पावर म्हणजे ज्या तांणी केल्ली ती कामां आनी लोकांक विश्वास आज देश ज्या तरेन फुडें वता तो ती गजाल आसा. त्याच बरोबर हांगसरले डॉ. प्रमोद सावंताच्या सरकार आनी तांणी आपले पयलींच्या बजेटान दिल्ले जाहीरनाम्यांतले अनेक स्किमी आसतल्यो किंवा आनी उदरगती खातीर डेव्हलपमेंटा लागून पयशे दवरिल्ले ते आसतले, कामां आसतलीं आनी हे सगळें फुडें वतलें. त्याच बरोबर हांगासर फोंडेच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तातूंत भितर जे मुद्दामून नांव घेवपाक म्हणटा दळवी आसतलो, मागीर नावेद आसतलो, मागीर बाकी आमचे बरोबर बसले रॉय आसा त्या म्हणून वेंकटेश दादा आसा, मागीर आनंद नायक आसतलो, महिलांचे आनी ह्या लोकांनी सगळ्यांनी ज्या तरेन कामां करून लोकां मदीं सकले स्तरा कडेन वचून ह्या पक्षाचे आनी उदरगतीक लागून फोंड्याच्या विकासा खातीर लागून जे पळय आव्हान केल्लें तें मोठ्या प्रमाणांत सकयल पर्यंत पर्कुलेट जाल्लें आसा. पक्ष म्हणून आमी काम करतात. म्हणजे नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर आसा, मागीर हरीश आसा. हांव कितले जाणांची म्हणजे नांवां घेवं,
कारण उदय डांगी आसा, सुनील देसाय आसा, संदीप खांडेपारकर आसा, त्याच बरोबर अनेक जे जुने आमचे कार्यकर्ते आसा, सिनियर कार्यकर्ते आसा, सगळे एकठांय येवन फर्स्ट टायम म्हणजे हांवें फोंडा जितलें हें पळयलां, कांयच आमचे भितर कसलोच हें नासतना, वाद विवाद कांयच नासतना सगळ्यांनी एक नांवा खातीर आनी पक्षाच्या निशाणे खातीर इलेक्शन मोडान भितर येवन काम करप हें क्वचितूच आसता. आनी तातूंत भितर सगळे नरेंद्र सावयकर आसा, सिद्धार्थ कुंकळकर आशिल्लो जो संघटनाचें काम करतालो, सर्वानंद आसा, मागीर हांगसरले मनोहर आडपयकर आसताले, मागीर हांगसरले जुने जाणटे म्हणजे हांव संजू देसाय आसा, म्हणजे हांव खंयची नांवां चुकलें अशें जावपाक नाका, उदय डांगे आसतलो किंवा खूब जाण म्हणजे सगळे खेडेकार आसा, राजा खेडेकर आसतले, म्हणजे सगळे एकठ्यान येवन काम करतना परत त्या वेळा वयले मनोहर पर्रीकर आसतना त्या वेळा वयचे जशे एकठांय सगळे वताले तशें मगू आनी आमी सारकें काम केल्लें आसा. सो ताजो निश्चितच आमकां यश प्राप्त जातलें आनी म्हणून परत म्हणटा न्ही मोठ्या भोवमतान आमी हांगा जिखतले. दीपक बाबा एका सायडीच्यान प्रेसिडेंट म्हणटा वी आर